este number. Because of गऱ्या म्हणजे आम्ही कित्याक एकठांय जाल्यार बाबा आमची भावना कोणे तरी दुखयल्या गरजे भायर शांती इबाडल्या बाबा तूं तांकां बक्षी आमी तांकां बक्षिता पूण कायद्या प्रमाणे जी ख्यास्त जावंक जाय बाबा ती ख्यास्त जायशी आमच्या अधिकाऱ्यांच्या तकलेन तूं घाल आनी आमच्या गोंयांत सर्व धर्मांच्या जातीकातींच्या भासांच्या लोकांक एकठांय मोगान आनी शांतीन जिवंक तूं आमकां आदार कर आमचे राजकारभार चलयतल्यांच्या मोतीक उजवाड दी हांकां लागून ह्यो गजाली गोंयांत परत परत घडटात आमी क्रिस्तांव लोक शांतीचो लोक आमी दुसऱ्या धर्मांच्या गजालींनी भितर जायना आमी हेरां सांगता एकवटान मोगान जियेता पूण बापा कोणाक तरी आमची नसाय जाता आनी हे नसायक लागून हे सगळें घडता आनी हाच्या फाटल्यान आमचे राजकारभार चलयतल्यांचो हात आसा सो दिसता बापा आयचे सांजेर आमी एकठांय जाल्ल्या वेळार फकत आमचेर मात्र न्हय ह्या गोंयांत रावपी दर एकल्याचेर तुजें बेसांव घाल तूं आमकां राख तूं आमकां सांबाळ आनी आमी सगळ्यांनी भाव भयण कशी एकवटान मोगान आनी शांतीन जियोंक तूं बापा आमकां कृपा आनी बळ दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सांप्राज सावेरा तुजी रेलीक ह्या जाग्यार आसा सगळ्या संवसाराचो लोक हांगासर येता कोणाकूच कांय बळजबरी ना कांय ना आप कशें कोणूय येवं येता पूण तूं जाणाय सायबा गरजे भायर तुजो अपमान केल्लो आसा तांकां तूं बक्षितना आमकां आमी तांकां बक्षूंक तूं आमकां करपाक आनी जाणी तुजे गरजे भायर नाका जाल्ले बोगलांट केलां वायट उलयलां सायबा तूंच तांची नीत कर अशें जावं आमेन
मातशी फाटुया. देव बरी सास देव. आयज तुम्ही जाणात आम्ही उलो मारलो आणि कित्याक आम्ही जमला पळय थिंगा जो आमच्या आयज हिंगा जमो जावपाक एक कारण तुम्ही सगळ्यांनी गोंयकारांनी आयकलां. आयज आम्ही धर्म पळय नासतना जात कात पळय नासतना आम्ही गोंयकार सगळे एकठांय धांवल्ले कडेन हा. आदी अख्खी गोंय जायती कंप्लेन जाली, प्रोटेस्ट जाले आणि आयज ताका गोंयच्या साहेबाचेर जी पोजडी उतरां उलयल्ली, गोंयच्या साहेबाक आमचो टेररिस्ट म्हटलेलो, जो आमी सगळे क्रिस्तांव न सगळो अख्खे गोंयकार तोच अख्ख्या इंडियेचो आमचो लोक मानता ताका, तो आमी निशेध मारपाक म्हणून केल्ले. ते आयज त्या मनशाक तेणी धरून हाडलो. तेजें नांव लेगीत घेवपाक म्हाका येना. आयज आमकां केल्ली संकट येता ती आमी आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या फुड्यान आमी मांडटा. जायते तेणे हेच्या आदी मिलाग्री केल्या आणि गोंय आमचे सांबाळिल्ल्या कडेन आहा. तशेंच आयज इतलो संकट येयल्लो जी आमची कॉमनल हार्मोनी आसली पळय ती भायलो लोक येवन भायलो देशांतलो इंतूरलो स्टेटींतलो येवन आमच्या गोंयांत दिसपट घातली आणि ताका सांगात दिवपी आहात आमचे तेंचेरूय उजवाड घातले म्हणून देवाक आमच्या सांफ्रास्काक मागता. आणि आमी येयल्या जे आमी मागणी मागलेली ते आयज पुरो जाल्या. पण उरलेली मागणी आहा पळय ती आमचे आयज ज्यो कंप्लेन केल्ल्या कडेन आमच्या चिमुलचे सांताक्रूजचे आणि मेर्शेचे हरिबांदर सांतान कुर्का तो हितून कंप्लेन दिल्ल्या कडेन आहा. आणि कितें तेणी मागणी मागला ते आमी तेजे हितून त्या कंप्लेनाचो आमी हांवें कंप्लेन दिल्ले तशी जायती कंप्लेन आयिल्ले कडेन आहा. पूण येतली आमची दुर्दशा जायना म्हणून नाका म्हणून आमी आयज सुशेगाद शांतिकायेचे आमी क्रिस्तांव और आमी गोंयकार म्हणून आहा. केन्नाच आमी कोणाच्या धर्माचेर आड येना न म्हणून आमी केन्ना खंयच्याच धर्माचेर तकलाय करना. ते आयज आतां फादरानूय सांगलें आमी जे कोणी हें केलां ते आमी बक्षीचे केन्ना दुसऱ्या कोणाचेर उलयचे दुसऱ्या धर्माचेर उलयचे न्हू. आमच्या कितें संकट येयला तो आमी आमच्या देवाच्या फुड्यान घालून आमच्या सांफ्रास्काच्या फुड्यान घालून आमी हे बक्षण पण त्याच परीन हेच्या फुडें ना जावपाक म्हणून आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन जे आमचे वडील आहा तेंकाय बुदून हे करचें हेतले ना जावपाक आमी केन्नाच गोंया पळोवंक ना हेतलें जाल्लें पळय तें. हांव मागता आयज जायते आमचे बरोबर स्पीकर आसतले, जायते आमचे उलोवपाक आसतले, सगल्यांक आमकां मातशें हें जावचें ना. ते थोडेच आमी उलयतले आनी मागीर तुमच्यांनी प्रेस बायट डी येता. हांव पयलें आमचो हें मागता ओल्ड गोवाचे सरपंच तेणे आपणाची एक दोन उतरां सांगची. मेघा पर्वकार सरपंच आमचे गुड इवनिंग. आयज आमी सगळीं जाणां जमा जाल्ले आसा. तुमकां सगळी खबरूच आसतले आमी हांगा सगळीं जाणां भाव भयणी भशेन रावता. आमची जी आमची हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करपाक जे स्टेटमेंट दिल्ले आसा ते सारके दिल्ले ना. आमी जशी रावता तशीच रावया आणि आमचो सदांच तुमकां सपोर्ट आसा. आणि त्या तरेन आमचे सगळी पंचायत तुमच्या बरोबर आसा. सदांच आमी तुमकां हेल्प करता आनी सदांच आमी तुमकां सदांच सपोर्टानूय आसतले. जे कोणी कितें स्टेटमेंट दिल्ले आसा टोटली रॉंग स्टेटमेंट दिल्ले आसा. आमकां सदांच आमकां खबर आसा हांगासर जे पांय पडून आमी वयता फुडें ते आमचें जाल्लेंच आसा. आनी आमकां ह्या देवाचेर गोंयच्या साहेबाचेर भावार्थ आसा आमचो. जेन्ना आमी हांगासर आसा आमी गेल्ली कितलींच वर्सां आमी हांगा पळयता जेन्ना आमी कितें मागता देवा कडेन तें जाता आनी आमी ती मागणी पुरी करता देवाक दिवन जे आमी मागलेले आसा ते. आनी आमी फुडें वयता. अशाच तरेन ह्या पयलीं आमकां सपोर्ट
देवाची आमचेर आसलेली विश्वास असलेली या आणि आतांय आसा. आमी अशें म्हणना की आमी हे करता, सगळो देव एकूच आसा आणि तुम्ही आमची भावंडा आसा. आमी केन्ना तुमकां दुसऱ्या भशेन आमी वागयना. एक जाल्यार आमी एके बरोबरूच आमच्या बरोबरूच आसा त्या भशेन आमी तुमकां वागयता. इतली म्हजी 2 उतरां सांगून हांव सोंपयता म्हजें म्हणणें कितें आसा तें. आनी हांव सीएमाक हे करता, रिक्वेस्ट करता, हे जे पळय जाता ते मातशें हे तुमी हेजेर नजर घालची आनी एक जे कितें घडटा ते तुमी पळोवन घेवचें कशें कितें तें. आणि आता ताका धरलेलोच आसा, तुम्ही ताका दाखवतो. हांगा विजिटींग कितलेच लोक हजारांनी दिसाचे दीस येता आणि आमच्या वर्सा वर्स हांगासर ओल्ड गोवान फेस्त जाता त्या टायमार तरी हजारांनी न्हू करोडांनी लोक येयल्ले आसा. आणि ह्या पयलीं आमचे एक्सपोजन जाल्लें आसा ते सारखे लाखांनी करोडांनी पावल्ले आसा लोक हांगा विजिटींग करपाक. कित्याक तांकां विश्वास आसा म्हणूनच. आणि असले नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिवन आमचे पळय जे आसा हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करप न्हू. आमी पिसफुल्ली रावता, आमी गोंयकारां आनी आमी गोंयकारां म्हणून आमी आमचेर प्राउड फील करूंक जाय. देव बरी सांज दिवं. देव बरें करूं सरपंच. आता आमचो चिंबलचो गोविंद बाब 2 उतरां सांगतलो. गोविंद बाब आमचे दोनूच मिनट आमी घेया. आमी सगळ्यांनी आमी जाणा सगळ्यांक आमी मागता सगळ्यांनी 2 मिनट उलोवचें म्हणून. सगळ्या माझ्या गोंयकार भावांक नमस्कार. तुम्ही जाणाता ह्या दिसांनी गौतम कट्टर हो जो मनीस जो आसा तेका या RSSन आणि BJPन ही जी आमची कॉम्युनल हार्मनी जी आसा गोंयांची डिस्ट्रॉय करपा खातीर पेरलेलो आसा. कित्याक दॅट इज देर पॉलिटिकल गेन. आणि एका गोंयचे जे प्रशासन जे आसा, गोंय जे सरकार आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत कितेंय म्हणू, आय वॉज ऑल्सो ऑफिसर. जेन्ना असले प्रोग्राम गव्हर्मेंटाचे प्रोग्राम जाता, मावीन आसा थंय, मागीर संकल्प आसा, मागीर थंयचो तो आमदार आसा, यांच्या मुखार जेन्ना तो मनीस आसा तो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जेन्ना उलयता कळ्ळें न्ही तेन्ना ताका भितरसून पळय हांवें आतांच म्हटलेलें आसा की जेन्ना 51,000 ताका मानधन दिता, तेजे येवपा वचपाचो विमानाचो खर्च करता, सगळे तेजी बरदास्त दवरता, याचो अर्थ कितें जाता. हेज्यान पयलीं हो मुतालीक नांवाचो आणखी असोच आमच्या मदीं विश पेरपी मनीस फाटल्या तेन्ना मनोहर पर्रीकराच्या टायमार हांगासर हाडपाचो प्रयत्न जातालो. पूण आमी म्हटलेलें कितें नाका, हो हांगासर आमच्या गोंयकारां मदीं विश पेरतलो. त्याच प्रमाणे हो जो आता गौतम खट्टर जो आसा तो आमच्या मदीं आमची जी कम्युनल हार्मनी आसा ती ब्रेक करपा खातीर एका कितें केलो प्लांट केल्लो आसा. हितून हांगा जो सेंट्रल गव्हर्मेंट जो आसा, मोदी आसा, शाह आसा, ह्या सगळ्या लोकांचो एका सगळो पाठिंबा आसा. याचे कारण इतकेच आसा, तांकां खबर आसा येतार ते 27चे इलेक्शन जे आसा 240च्या क्रॉस ते जावचे ना म्हणून तुमचे महिलांचे सुद्धा जे कितें आसा 23 तुमचे महिला आरक्षणाचे बिल पास जाल्ले ते कित्याक दिना. आतांच कित्याक परतून बिल कित्याक काडटा हे तुम्ही सगळ्यांनी आमचे हिंदू म्हण, आमचे कॅथलीक म्हण, मुस्लीम बायलां जी आसा हेंच्यांनी समजुपाक जाय. हांव पॉलिटिकल कांय उलयना, पूण आमचो जेन्ना हेजो कॉन्स्टिट्युशनल रायट जो आसा वो आमचो मोदी सारको आमचो प्रायम मिनिस्टर आमकां बिट्रे करता आनी आपली सरकार येवपा खातीर 850ची जे तरतूद करता, हितून हे राजकारण आसा. हे असल्या मनशांक भितर हाडप कळ्ळें. तेन्ना रामाच्या नांवार केले, आता ह्याच्या नांवार करपाचे. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आमची जी शांतताय आसा, आमचो जो एकवट आसा तो बिगडोवन दिवप ना. आमच्या प्रत्येकाच्या गोंयकाराच्या रक्तान आमच्या साहेबाचो DNA आसा, हे लक्षात दवरा. म्हणून आमी केन्ना उलो मारता आसतना साहेबा म्हाका पाव, खतो साहेब या पुलीस स्टेशनाचो साहेब न्ही, प्रमोद सावंताचो साहेब न्ही, अथवा मोदी साहेब न्ही, ओ गोंयच्या साहेबाक आमी गोंयकार जे आसा ते उलो मारता, इतके आमी लक्षात दवरचे. देव बरें करूं. देव बरें करूं गोविंद बाब. आता हांव मागता आमचो एडवोकेट अमित पालेकरान 2 मिनट. आज जेन्ना गौतम खट्टराक अटक जाली, ताका अरेस्ट करून हाडलो, तेन्ना भायर सरता आसतना ताणें एक उतर म्हणलें जय श्री राम म्हणून. यू नो द होल आयडिया ऑफ दिस गौतम खट्टर कमिंग टू गोवा, 37 lakhs गोविंद बाब, 1.5 लाख न्ही, 37 lakhsची बजेट त्या प्रोग्रामाची. ताका हाडलो कित्याक, तो हांगा आयलो कित्याक, तो उलयलो कित्याक,
आनी ताका आतां देव कित्याक करता हें कळना, पूण कळपाक जाय जाल्यार सगळें कळटा, कारण गोंयांत जी कम्युनल हार्मनी आसा ती डिस्टर्ब करपाक ताका हांगा हाडिल्लो. आनी प्रोबेबली विथ द कायंड ऑफ फेसबूक आनी हे जे सोशल मिडियाचेर जे चल्लां आतां ते पळयत जाल्यार दे वर ऑलमोस्ट सक्सेसफूल इन गेटिंग दॅट डिव्हिजन डन अशें दिसपाक लागलां. कारण कोण ना कोण तरी आमचे देवराम आनी आमची देवी श्रीतामा तांचेरूय कोणी तरी स्टेटमेंट केलो. गोवन्स should not deviate from the fact that we always lived in communal harmony. आणि ताणे जेन्ना हो जय श्री राम म्हणलो, जर ताका राम कळिल्लो, जर ताका सीतामा कळिल्ली, जर ताका कृष्ण कळिल्लो जाल्यार तो गोंयांत येवन जे ताणें केली घाण जी केली ती तो करची नाशिल्लो. कारण आमच्या धर्मा भितर, हिंदू धर्मा भितर खंयच बरयल्लें ना की दुसऱ्या धर्माचो अनादर करप, एकामेकांचो आदर करप हे प्रत्येक धर्मा भितर बरयल्लें आसा. आनी हे जेन्ना चुकता तेन्ना अंडरस्टँड जावपाक जाय की खंय ना खंय तरी भितर एक कॉन्स्पिरसी आसता, खंय ना भितर एक पॉलिटिकल गेन कोणाक तरी आसता. नथिंग शॉर्ट ऑफ दिस. दिस इज ऑल पॉलिटिकल अँड ओनली वन पार्टी गेन्स आउट ऑफ दिस. यू नो आय डोंट वॉन्ट टू से एनिथींग पॉलिटिकल अबाउट इट. पण हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भाव जे आमी एकठांय रावता ते केन्नाच डिवीड जावपाक जायना. म्हज्या घरा समोर सातकातनाचें कपेल आसा. जशी आमी आमची सातेरी देवी जी आसा तिका मानता तितलेच सातकायतनांक मानता. आनी जशें आमी देवी चिमलकरींक मानता तशेंच आमचे जे चर्च आसा मेरशे थंय वचून आमी वाती लायता. आनी जेन्ना कसली मागणी जाय जाल्यार बांबोळेच्या खुर्सारूय वचून आमी वाती लायता. पूण जे लोक थंय वचून फोटी मारता तांकां तें कळपाचें ना. पूण एक गोंयकार म्हणून, एक हिंदू म्हणून आमकां ज्या तरेन वाडयल्या, आमी एक जो कम्युनल हार्मनीन रावतात ते डिस्ट्रॉय करपाचो जो प्रयत्न चल्लो, we should not fall prey to this. My only request to all Goans, avoid making comments against each other. This is what they want. That is absolutely what they want. And that is why I am here. म्हाका आज सकाळी कोणी फोन केला, अरे तुका खबर आसा का म्हणून. आमचे देवी राम आनी देवी सीतेचेरूय कोण तरी कितें म्हणलें, तोय म्हणलें खट्टरूच दुसरो. He doesn't belong to anybody. तो गोंयच्या साहेबाचोय न्ही, तो तसलोच खट्टर. तसले 4 खट्टर आसा म्हणून आमी गोंयकारांनी घाण करपाची आपली ना. And that is why I am here. I am here to tell everyone that though I am a Hindu, I believe in my Hinduism, I am a Sanatani, I know how to respect God and belief of others. And that is what Goa is looking for. That is what is special for Goa. Let that not be destroyed by any divisive forces. इतलेंच म्हणून देव बरें करूं. अमित बाब, आता आयोग मेवणाक करता. जे आता कॉमेंट्स मारतात जावं दुसऱ्या धर्माचेर जावं खंयच्या हें जावं ते फेक आयडी हो कितें ते ना मारचे म्हणून म्हजो एक विनंती तुमकां. आनी हेसले कॉमेंट मारले हांव म्हणटा, कोणे पळय कॉमेंट मारल्या वो कितें पळय हेसले उलयता पुलिशेन ते प्रशासनान तेजेर दखल घेवची आनी तांकां अरेस्ट करचें आनी तेजेर कारवाय करची म्हणून हांव हिंगासाठी आमी हें करता. वयो ना देव बरें. आता हांव मागता आना कडेन आयज ताणें कंप्लेन दिला. हें म्हणटा दिसता म्हाका हें पयलें निमाणें कंप्लेन घे, पूण त्या कंप्लेनाचेर पळय कितें बरयल्लें आहा तो डिमांड आहा तें आयज ते सांगतले. नमस्कार म्हज्या गोंयकार गोंयच्या सायबाच्या भक्तीनो. पयले सुवातेर म्हाका एक उगडास येता गोंयचो सायबाचें एक उलोवप. आनी जें म्हणजे कित्याक उपकारता मनशा तुवें जिखोन सगळो संवसार आनी इबाडूंक तुजो आत्मो. हे हांव मातशें मॉविन गुदिनोक सांगता. सुदर, तुजो आत्मो देंवचाराच्या हातान दिनाका. तुजो आत्मो विबाडिनाका असले लोकांक साथ दिवन. तेच भाशेन आयज आमी एक कॅन्डल लायटाक आमी हाजीर जाला. फकत एकूच इंटेसावन आर्गां दिवंक गोंयच्या सायबाक की आयच्या दिसाक ताणें ह्या गौतम टक्कराक आनी हो कट्टराक हो गटाराक तो देव जाणा ताका अरेस्ट जालो म्हूण आनी तेच्या भावाकूय अरेस्ट केले सबास्की सायबर क्रायमाक. तेच परी आमचो दुसरो डिमांड जावन आसा मॉविन गुदिनोन रिजायन जावचे. सगळे पोर्टफोलिओ तेजे आसा ते घेवचे आनी ताणें रिजायन जावचे. वय की ना? तर एकाच तायेन आमी सगळ्यांनी म्हणया, कारण चड वेळ ना म्हाका उलोवपाक. रिजायन जा, रिजायन जा.
रिझाईन जा तडीपार कोर गौतम ठकराक कदम कोर तडीपार कोर गौतम ठकराक परिकार कोर. त्याच भाशेन आनीक जो एकलो उठलेलो आसा आनी सांगता की आमी मेलेल्या मोड्याचेर आमी देवसाव करता म्हणून, तर सीएम बाब हेवूय तुज्या लक्षात येयला आसतले आनी आमी आश्वासन आसा आमकां तू तेकावूय अरेस्ट करतले म्हण आनी आमच्या गोंयच्या पोरजेक न्याय दितलो म्हण. वी वन देव बरें करूं. आता देव बरें करूं. आता आमच्या मध्ये हा मातशा दोनच मिनिट पिटर डिसूजा सांकवालचो. देव बरें करूं. आयज सकाळीं जेन्ना हांवें तो व्हिडिओ चोयलो मिडियाचेर, जशे गौतम खट्टर ताका भायर हाडलो एअरपोर्टासून, म्हाका येयलो राग. कित्याक राग येयलो? तो दिसता एक मंत्री येता, VIP ट्रिटमेंट मेळटा ताका. फॉर हूम आर यू गिविंग VIP ट्रिटमेंट? हो एक क्रिमिनला तुम्ही हाडटाय आनी VIP ट्रिटमेंट कोत्ताय. ताका जेन्ना क्रायम ब्रांच हाडटा ना थिंगाय बसून तुका VIP ट्रिटमेंट. तो हात दाखयता लोकांक. म्हणल्यार तुम्ही चिंतपा शकताय हेगे प्लॅनिंग कशें करून जालें तें. आतां म्हाका कळोन येयना, म्हाका जाण जावपा जाय फ्रॉम द गव्हर्मेंट. जेन्ना आमचे एक्टिव्हिस्ट भाव आनी भयण तांकां तुमी अरेस्ट कोत्ताय ओ तांकां डिटेन कोत्ताय, तुमी ताका तिका माथ्यार ब्लॅक कलर कपडे घालताय. ऑलरेडी टेररिस्ट अशें एक्टिंग कोत्ताय तुमी ताका, क्रिमिनल अशें करून एक्टिंग केला तांकां तुमी. पूण हेका जो मेन क्रिमिनल आहा ताका तुमी खुलो व्हडलो VIP ट्रिटमेंट करून हाडला तुमी ताका. वी कंडेम दिस. डोंट वी कंडेम दिस? ओ नो? यू ऑल शूड ब्रिंग हिम बॅक इन अ ब्लॅक क्लॉथ, कवर्ड हिज फेस. ना आतां आमकां खबर आहा तो येयलो आहा म्हूण गोवा, तोच मनीस आमकां खबर आहा. पूण येता आसतना नेक्स्ट टायम खोटो हाडटा खूंय हाडटा जाल्यार ताका तोंडार मास्क घालपाकूच जाय, जशी तुमी आमचे एक्टिव्हिस्ट भावाक तेश करून. वी कंडेम दिस एक्ट. सेकंडली म्हाका आनीक न्यूज चोयलो मिडियाचेर, ताका दुसरी राईट विंग आउटफिट्स आउटसाइड गोवा ताका हिरो म्हूण मानताय. ते हांव सांगूंक सोदता, तुम लोग जो उसको हीरो बोल रहे हैं वो हीरो आपके लिए है, आपके आंखों में वो हीरो है, पूरा दुनिया के लिए वो एक जीरो, एक क्रिमिनल है. हमारे गोवा में वो एक टेररिस्ट है, वो एक नंबर 1 टेररिस्ट है हमारे लिए. वो हीरो कभी नहीं बन सकता है. और अगर हमारा मोदी गवर्नमेंट ने इस जानवर को या खट्टर को उसको राजनीति में लिया तो ये एक बड़ा ब्लैक मार्क होगा ये गवर्नमेंट में. थैंक यू. देव बरें करून. पिटरान पयले कंप्लेन केल्ले आनी तेजे साठी हांव FIR जावन ही सगळी चळमळ जाल्ली. ताका आनी एक पार्टी शपथ दिया आमी. आतां हांव मागता आमचो मुस्लीम भाव सरफराजा कडेन मातशें दोनूच उतरां आनी नो कोणें पॉलिटिक्स उलोवचें न्हय. सगळे गोवाकार माय गोंयचो येवकार. हांव सरफराज जातीन हांव म्हणटा म्हाजे फ्रेंड्स आसा, कॅथलिक्स आसा, थोडे आयला मुस्लीम आला, हिंदू आहा. आमकां जाले BJP सरकार जर आयल्या देशान आनी जेन गोवासून आयल्या ते RSS, BJP, बजरंग दल आनी खूब जण आसा. हे हांगा आमचे पीस अँड हार्मनी पिड्यार करपाक तांकां कितें खुशी मेळटा कांयच खबर ना. बट एटलिस्ट आमकां इतलेच खबर आसा हे पॉलिटिकल गेनाक लागून हांगा येता आनी हे स्टेटमेंट सगळ्यांक मारता. तुमकां तुमी पळयलें आसतलें सदांच येता असलेच फंक्शनां ऑर्गनायज करता. कोण करता? ही सरकार करता. ही सरकार करता आनी कसले तरी संघटना येतले तांकां हायर करून हाडटा आनी ताका सांगता हांगा. ताका ऑलरेडी जेन्ना पावलो तो गोवान तेणी सांगले, ते स्टेटमेंट दिल्या. म्हाका हांगा कोणी सांगल्या खंय आमच्या गोंयचे साहेब बरोबर. हांव काय ते उतरां उलयना, तेणी कितें उलयला पळय. कित्याक म्हाका गोंयचे साहेबाक आमी सदांच हे करता. हांव ल्हानपणासून आहा, म्हाजे आई बाबा मम्मी डॅडी हांगा येताले, आमी हांगा सतत येताले. कित्याक आमचें काळजान आसा.
गोंयचे साहेब म्हणले एक सेपरेट आमकां एक पावरफुल केन्ना आयले हांगा एक मिरिकल येता आमकां ते आमी हेचे निषेध करता आणि एक सांगू शकता हांव बाबा तू गौतम घटर का खटर तुका मरे हांगा आयज एक गोंयान एक टॅग गावलेलो आहा आतंकवादी म्हणून आतंकवादी गौतम खट्टर टेररिस्ट एक गौतम खट्टर म्हणून गावला कित्याक तुवें गोंयचे साहेब बरोबर उलयला तुजी लायकी न्हू तुजी ती लायकी न्हू तुवें मरे जे कितें उलयला पळय तुका मरे एटलिस्ट जे सरकार आमचो प्रमोद सावंत हा जर तो आमच्या लोकांचे हांगा क्रिस्तांव भावाचे मुस्लिम भावाचे हिंदू भावाचे मोग आसा तेका तर तुका ब्लॅकलिस्ट करपाचे तुका हांगा आसून सद्दां तुका ब्लॅकलिस्ट केन्ना तुका एंट्री ना तुका हांगासून टरीफर करपाचे हे माझी मागणी आसा सरकारा कडेन आणि तुका हे भोगतलो तू एक न्हू तुवें आमचे मदर ट्रिसाक लागून उलयला तुझे मायंडसेट सारखे न्हू तुझे मायंडसेट हांगा फक्त फूट घालपाचे आहा हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव फूट घालून तू फक्त एक पार्टीक हांगा फायदो करपाक येला आणि त्या पार्टी चोर टायम उरची ना गोंयान चोर टायम उरची ना देशान उरची ना तेगे टायम आयला ते वयतले आमचे हांगा सगळे भावाचे हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव शराब आसा तुका ते पार्टीक शराब आसतले हा माझे आणि एक दोन उतर सांगून हांव काबार करता देव बरें करूं सर आता हांव मागता आमचो भोवमानचो संजय नायका कडेन एक दोन उतरां सांगची ज्या गोंयान आमी आयज रावताले सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन आज आमकां एक जशें जशें राजकारण लागीं येवंक लागला 27 तशें तशें आमकां आयज गोंय खंय तरी डिवायड करपाचें जे षडयंत्र आयज रचले गेले वयता आयज हांव विचारूंक सोदता लोकांक आयज जी आमची ट्युरिजम डिपेंड आसा ती कित्यार आसा मेनली आयज गोंयचे सायबाक मार्दोल मंगेशी जेन्ना ट्युरिस्ट गोंयान देंवता तेन्ना पयलो विचारता तो गोंयचो साहेब मागीर येता मंगेशी मागीर येता मार्दोल तेजे फुडें आमच्या देवळां ही भाईचारा हो जो आसा आमचो हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम हेंचो हो त्या लोकांनी केन्नाच पळोवंक ना आयज हांव खास करून आप लोगों के लिए हिंदी में बात करें जो गोवा के विषय पे मुंबई में जो सभा आज चल रही है उसे हम केयर नहीं करते क्योंकि हम एकजुट है क्रिश्चियन मुस्लिम और हिंदूज तुमच्या हातीन दिवंक ना गोंयचे कितें ठरयतली ही जनता ठरयतली क्रिस्तांव आनी कोंकणे हे सगळे एकूच आसता आनी फुडले जे राजकारण आसा आयज आमकां वास येवंक लागला आयज जी गोष्ट घडली ती आमी केन्नाच आमी जाणा आसले जशें जशें राजकारण पावतले ताका खंय तरी एक वेगळे वरण कित्याक हो जो सरकार आसा पळय हेंचें कामूच तें आसा जे आमी सुशेगाद गोंयान रावताले पळय आयज तुमकां दिसना खंय तरी हे गोंय आतां वांकडे दिशेन सोडूंक लागले म्हाका एक विचारून दिसता आयज जी गोष्ट घडल्या जे संस्था आसा म्हणटा गोंयान जेन्ना आमी भोमकार आमच्या देवाचें अस्तित्व राखपाक जेन्ना तळमळटाले तेन्ना खंय गेले ह्यो संस्था सगळ्यो एकच दिसले ना हांव कित्याक उलयता आयज जेन्ना आमी उलो मारलो आमकां देवाचें स्थान सांबाळपाक तेन्ना प्रत्येक मुस्लीम क्रिश्चन सगळे आमच्या खातीर धांवन येयल्ले थंय आमी गोंयकार जे आसा पळय हे विशयाचेर भेदभाव करून खंय तरी जर तर तुमी हे लोकांक हाडून हांगा लोकांक डिवायड करपाचें राजकारण खेळटा जाल्यार तें तुमी विसरचें गोंयकार हो केन्नाच डिवायड जावचो ना गोंयचो जो लोक आसा तो वेगळ्याच तरेचो आसा तांकां मोग आसा जे भायले जे लोक आयज उलयता पळय तेंच्यान आनी आमच्यान खूब फरक आसा गोंयकार हे मोगाळ गोंयकार आनी गोंयकार फुडलें गोंय राखपा खातीर आमी केन्नाच आमच्या भितर फुटाफूट घालूंक दिवचे ना आमी हे सगळे एकूच आसतले आनी हे जे षडयंत्र कोणें रचलां आनी जे आमचे आयज डिवायड करपाची जी चाल रचलेली आसा ताका सक्सेस जावपाक हे गोंयकार केन्नाच दिवचे ना देव बरें देव बरें करूं संजय हांव मागता आमच्या मदें एक आता जो मी जाणां जातली कारापूर आता लोडाचो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरांचो जो निशेध मागता आणि आयज 22 दीस नको 23 दीस जाले त्यांच्या मध्ये चड तेणे पळय हातीन घेतलेलो दोतोर स्वप्नील शेलकर आयज जे पळय हेचेर निशेध मागता तो आयज आमच्या मध्ये हा आता 2 उतरां सांगतलो तुमकां डॉक्टर स्वप्नील सालेलकर
हांव दोनूच उतरां सांगता तुमकां. पयलें म्हटल्यार आमच्या गोंयान रिलीजन बेज केन्ना अशी झगडी खंयसरूच जाल्लेली ना आनी सगळे आमी एक युनिटीन रावल्लेले आसा, पिसफूल रावल्ले आसा. गोवा सगळ्यांक आवडटा बिकॉज एक तरेची शांतता आसा म्हणून लोक सगळे हांगासर गोंयान येवपाक सोदता. ह्यामुळे ही शांतता राखपाक आता सोशल मिडिया आसा. दुसरो पॉयंट म्हाजो कितें आसा, सोशल मिडिया खातीर आमकां मेसेज मेळटा पण त्या मेसेजाचेर कमेंट खूब जाणांचे येता आनी ते मुद्दम थोडे जाण कमेंट अशें घालता की तुमच्या आंगान उजो पेटोवंक जाय म्हणून, म्हणजे तुम्ही परत कमेंट करूंक जाय आनी मागीर ती झगडी खंय तरी वाडोवंक जाय म्हणून. सो अशें लक्षात दवरा की एक इश्यू आमी लिगली हँडल करताच पण तेज्या भायर सोशल मिडियाचेर आमी वचोन आमची मायंड आमी पाड करूंक जायना. आमी बऱ्या तरेन तो इश्यू हँडल करूंक जाय लिगली आनी ज्यो प्रोसिजर आसा त्या प्रमाणे आमी हँडल करुया आनी अशेंच फुडें एकजुटीन हार्मोनीन आनी एक गोवा पिसफूल आसा ती शांतता ती मेंटेन करूया. बिकॉज हे थोड्यांचे पॉलिटिकल इंटेन्शन्स आसता ते हार्मोनी डिस्टर्ब करून भितर डिवायड करून. बिकॉज जो आता गोव्यान जे खुबशे इश्यूज जे चाललेले आसा ते लँड रिलेटेड आसा आनी तेजेरसून डिस्ट्रॅक्शन्स करपा खातीर खुबशे इश्यूज येता. आता नाव घेना कितले इश्यूज आसा ते पण तुमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांनी कितें कितें न्यूज जाल्लेलेच. सो आमी सगळे एक रावंक जाय, होच मेसेज सगळ्या गोंयकारांनी धरूंक जाय आनी सोशल मिडियाचेर जे बॅड कमेंट्स आसा तेजे पासून मातशें सावधान राहा आनी तेजे रिप्लाय करपाक वचो नाका. बिकॉज एक मेसेज तुमकां मेळ्ळा इन्फॉर्मेशन तेजेर स्टेप्स घेया बिहायंड द सीन. बिकॉज सोशल मिडियाचेर तुमी कमेंट घालीत तर तुमची मायंड पाड जाता, तुमची न्हीद पाड जाता आनी एक ते सायकल वयता, परत परत सायकल एक वाडत रावता. सो हेच्या पासून मातशें पयस रावा आनी एक आमी एक युनिटी दवरया आनी गोंय एक पिसफूल दवरया. थँक्यू. बरें दोतोर साहेब. आता आमच्या मध्ये हा रमा काणकोणकर. मातशें रमा तुमची जायती हें आसतली पण थोडी शॉर्ट दवर. गोंयच्या साहेबाक उगडास करून हांव 2 उतरां सांगूंक सोदतां. आज जेन्ना एक क्रिमिनलाक ज्या भाशेन धरून हाडलो, कितल्यांनी पळयला तुमी सगळ्यांनी पळयला आसतलो रायट. क्रिमिनलाक धरून येता आसतना फात बीन मारून सारको सिस्टमॅटीक जसो काही एक MP भितर सरता नाल्यार मिनिस्टर भितर सरता पळय गोंयान सेक्युरिटी बीन घेवन त्या भाशेन भितर सरलो. बरोबर काय ना. आणि होच जो मनीस दुसरे सायडीन पळयात काही म्हयने पयलीं हांवें स्वता म्हणिल्लें आनी परतूय म्हणटा, हांवें म्हणिल्लें एक भायलो मनीस सांकवाल विलेजीन येता भुतानी प्रोजेक्टाक लागून आनी तो म्हणटालो कितें इधर ही घाट देगा जमीन में कोणाक, एक इलेक्टेड गोंयकाराक जो भुतानी अगेन्स्ट आशिल्लो. आनी तेन्ना हांवें एक सिंपल प्रश्न मांडलो, जरी तर तेका इधरी घाट देगा म्हणटा आनी तेय बीन होम डिपार्टमेंटाच्या फुडल्यान म्हणल्यार पुलिसाच्या फुडल्यान, जाल्यार हांवें म्हणलें कितें सगळ्यांत पयलीं प्रोजेक्ट वांटोवपी राजा. बरोबर काय ना. म्हाका पयलीं मारच्या पयलीं तुमी राजाक घालचो पडटलो म्हणून ह्या एजेर शॉर्ट क्लिपिंग काडून सीएमाक पुरता म्हणून म्हाका कोलवाळे जेलीन कसो व्हायला तोंडाक घालून ते तुमी पळयला काय ना सगळ्यांनी. म्हणल्यार जे गोंया खातीर वावुरता तांकां काळो कपडो आणि जे गोंयचे पाड घालपाक सोदता, डिव्हिजन घालपाक सोदता तांकां VIP ट्रिटमेंट. म्हणल्यार हो VIP ट्रिटमेंट दिला ह्या सरकारान जाल्यार हो प्लॅनूय सरकाराचोच आशिल्लो. जरी तर इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी हो जेन्ना डिपार्टमेंट आहा पळय तो प्रमोशन करपाचो डिपार्टमेंट कोणाचो, सरकाराचो. कोणाच्या पैशांचो, सरकाराच्या पैशान. जरी तर इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचे कडल्यान तर प्रमोशन होता जाल्यार हो सरकारानूच प्रमोट केला. बरोबर काय ना. जाल्यार हो इव्हेंट जो आहा पळय तो सरकारानूच केला जालो. तिसरी गजाल, इलेक्शन लागीं पावता पळय ते आमकां कोणा कडल्यान कळपाक जाय. हा, इलेक्शन लागीं पावता ते आमकां इलेक्शन कमिशना कडेन कळपाक जाय. आयज इलेक्शन लागीं पावले म्हणून कळटा केन्ना, जेन्ना स्टॅच्यू खंय तरी मोडटा असले स्टेटमेंट येता तेन्ना कळटा की बाबा इलेक्शन गोंयान लागीं पावले. सो एक गजाल लक्षांत घ्या, आता हिंदू भाऊय आमी इतले पिशे ना. मुद्दे कितें आसा आयज तांकां कळयल्लें आहा. चिमला जे भायर सरले मॅक्झिमम लोक ते कोण आशिल्ले,
खंयच्यो बायलो आशिल्ल्यो? हिंदू बायलो आशिल्ल्यो काय ना मॅक्झिमम? कारापूर भायर सरले, स्वप्नील बाबा हांगासर आयिल्लो, कोण भायर सरले रे? हिंदू बायलो, बरोबर न्ही? काप्रेश्वराक भायर कोण सरले? हिंदू. हा, मोले जे आसा पळय वास येता म्हणून कोण बसता? हा, हिंदू. हे सगळे मिराबाग कोण भायर सरले? कोण आशिल्ले? हांव गांवचे उलयतां, गांव मॅक्झिमम मेजॉरिटी कोण आशिल्ले काय म्हणून. जरी तर हे सगळ्या जाग्याचेर हिंदू भायर सरता जाल्यार हिंदू लोकांक आणि क्रिस्तांव लोकांक डिवायड कशें करचे आणि गोंयची नशणटण कशें करता फुडल्या इलेक्शनाक म्हणल्यार तांकां कितें दाखोवपाक जाय? तेंची पार्टी आहा ती हिंदूची पार्टी. अरे सगळ्याकडे भायर सरला ते हिंदू ना रे, मागीर तुम्ही खंय आहा? तुम्ही हे सगळे भायर काडपा खातीर, सगळे डायवर्ट करपाक लागून तुम्ही क्रिस्तांवांक इन्स्टिगेट केले. कोणाक घेवन? भायल्या मनशाक घेवन. कित्याक गोंयकार खरो हिंदू केन्ना तो स्टेटमेंट करपाचो ना. तुमकां यूज करचे पडले भाड्याचे बैल. हे भाड्याचे बैल गोंयान हाडले न्हू आनी गेले कितलीशी आनी कितलेशे. पूण एक गजाल सांगूंक सोदता, वो आमचो जो युनिटी आहा पळय हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान, हे पॉलिटिकल डिवायजन थोड्या टायमार करूंक शकता. बाकीच्या टायमार जे हिंदू आतां सध्या थोडे फ्रस्ट्रेशन दाखयता. सिंपल गजाल सांगता तुका हांवें खंय हिंदूंक टेररिस्ट म्हणला खंय स्टेटमेंट काडटाना तो दाखयता कोण तरी खड्डो आहा थंयसर दाखयता. अरे बाबा तो इल्लो कुडको काडून दाखयनाका, तो मातसो फुल स्टेटमेंट काड. जे मनीस परत रिपीट करता, जे मनीस जावं हिंदू क्रिस्तांव ना मुस्लिम दुसऱ्यांच्या देवाच्या बद्दल उलयता तो टेररिस्ट. जो हिंदू ज्या भाशेन समज तो हिंदू आसा आणि तो दुसऱ्यांच्या देवांच्या बद्दल उलयता जाल्यार तो हिंदू टेररिस्ट. जरी तर क्रिस्तांव कोण उलयता तशें दुसऱ्यांच्या देवांचे जाल्यार तो क्रिस्तांव टेररिस्ट. आणि जरी तर मुस्लिम उलयता जाल्यार तो मुस्लिम टेररिस्ट. लक्षात घ्या. आणि ही हेडलायन हाडा. डायव्हर्जन करपाचे बंद करात. तुमचो अजेंडा हा पळय प्रत्येक फावटी एक्सपोज केल्लो आहा. बायलांक हाडले रस्त्यार काय खबर ना, रिजर्वेशन म्हणून सांगले तांकां त्या दिसा विचारले काय ना. तांकां हमको कुछ पता नहीं, हमको लाया इधर क्या लाया, फक्त 500 रुपया गेला म्हणून विचारपाक होता. सो प्लीज डू नॉट गेट डायव्हर्टेड. प्लीज डू नॉट गेट डायव्हर्टेड. हो इलेक्शन फिवर आसा आणि इलेक्शन फिवर जो आसा पळय फुडल्या 8 महिन्यांनी खुबश्यो गजाली घडूंक शकता. फोकस रावपाक जाय इश्यूचेर. 39A फोकस, लॉ अँड ऑर्डर फोकस, डिस्ट्रक्शन ऑफ दी फिल्ड्स हिल्स फोकस, हे हेजेर फोकस आसपाक जाय. जरी तर हाजेर फोकस आमी तर दिना जाल्यार आमकां ते सिस्टमॅटीक दे हॅव जस्ट 33% विथ देम. 67% आर युनायटेड गोवन्स. 67% जे आहा पळय ते आमी एकठांय आसा. हिंदू भाव कशे क्रिस्तांव भाव मुसलमान एकठांय आहा. सो डू नॉट गेट स्कॅर्ड ऑफ 33% बिकॉज 67% आर युनायटेड. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं रामा. आता आमच्या मध्ये हा एक सरपंच यांचो नुवेंचो पालुपूस दुरात मातशें चड उतर घेवचें ना. 2 उतरांनी मातशें हें करचें. सांत फ्रांसीस गोंय साहेबाच्या स्थानान जाग्यार उबो रावन हांव तुमकां 2च उतर सांगता. जे आयज हो भायलो कोण खट्टर म्हूण तेणें स्टेटमेंट केला तो आयज आमकां सगल्यांक गोंयकार म्हूण जावं हिंदू क्रिस्तांव वा मुस्लीम हें आमकां काळजांसून दुखला. कित्याक दुखला? कित्याक मुगोडे जायते हिंदू भाव म्हजे फ्रेंड आहाय. सो ते हिंदू भाव म्हाका जशें सांगताय कित्याक हांवूय ते हिंदू भावां बरोबर हांव मराठीन प्राथमीक म्हणजे प्रायमरी पळोवन शिकला आनी तेंगेली आमी सरस्वती पुजन करताले. सो ते पुजनाकूय आमी आमगे नुया गांवांत चड हिंदू नाय बट तेंकां आमी साथ दिताले आनी आयज आमी सगळे भाव भयण भाशेन आमी वागताय. आमी तेंगे एका गणसा वयताय ते आमगे येताय. सो हे आमगेले ट्रेडिशन एक कम्युनल हार्मनी आमी गोंयकारांनी दवरली आहा. हे आमी कम्युनल हार्मनी आमी केन्ना डिस्टर्ब करून दिवपा नाय हेजे गोंयकार म्हूण. आनी हे असले मनीस जेन्ना येवन आमगेली कम्युनल हार्मनी वो आमगे डिस्ट्रक्शन करताय ही युनिटीची ते आमी केन्ना जावपा दिवची नाय. आनी आमकां हो मनीस जे मनशान व कट्टरान हो स्टेटमेंट केला हो आमी सारको कंडेम करताय. आनी दुसरे जे बरोबर ते मनीस आसल्यार जो मोविन गुदीन संकल्प आनी दुसरो दाजी हलसालकार
हांव स्ट्रॉंगली हें करता, डिमांड करता सीएमा कडेन हे मवीन गुदिनाक तुवें इमिडिएटली ड्रॉप करचो, कित्याक हो जावन आसा को कॉन्स्पिरेटर ऑफ दीस क्रायम. कित्याक हो मनीस भायलो येवन थिंगा इतलो हेणी उलोवपाक तेका हें आसपा नासलो, करेज आसपा नासली. ह्या मविनान तेका भितरल्यान कितें तरी सांगला, कित्याक हो फादर बॉलमॅक्साचे हो कोंत्र आहा थिंगा. सो त्या खातीर हांव सीएमाक डिमांड करता की ह्या मविनाक तुवें इमिडिएट ड्रॉप करचो. आनी दुसरें मुगे एक हंबल रिक्वेस्ट आमगेल्या रेक्टराक बॉम जेजुसाक, जे दिसा फेस्ता दिसा हे मनशांक VIP म्हूण तांकां मुखार सिटार दवरतात, हे सीट प्लीज हे सीट तेणी तांकां दिवची न्हू. थिंगा आमगेले डिजेबल लोक आहा, जायतो जाणटी लोक आहाय, ते लोकांक हे सीट, हे मुखली सीट VIP सीट म्हूण VIP कल्चर आमगेल्या इगोर्जे ना. आनी हेच्या मुखार हो VIP कल्चर हे कोण पॉलिटिशियनांक दिवची न्हू. हे मुगेले हंबल रिक्वेस्ट टू रेक्टर ऑफ दीस चर्च. देव बरें करूं सगळ्यांक. देव बरें करून. आता मागता फिडॉल हाची 2 उतरां सांगची. म्हाका धाड पडो हा बोबाड मारमान सगल्यांक देव बरी सांज हांव येता. गोंयचो साहेब, गोंयचो साहेब, गोंयचो साहेब, आमगेलो गोंयचो साहेब आख्खे संवसार भर लोक तेका मान दिता. कितल्योश्यो मिलाग्री तेजे नांवाचेरूच जाता, कित्याक एक विश्वास आहा म्हण तेजेर. जेश कोन आमगे पाद आंगनेल तेजी मिलाग्रीची माती देखून पिली जाल्यार हुंय आमी एक विश्वासान पिल जाल्यार कितें दुयेंस देखून आल्यार पयस जाता. तो आमगे विश्वास, आख्या गोंयकारांगे विश्वास. आयज जेश कोन एक कट्टर मट्टर बटर कोण तो ते घेवन येयले तेतो ना, ते चोयता हांव तो जान वतनेसो आहा. चोयल तुमी सारको एक आमदार एसो आनी तेका एस्कॉट कित कोनू पुलीस फोर्स एअरपोर्टार लागोत ते क्रायम ब्रांचासून पुलीस फोर्स एस्कॉट कोताले. एंड सेम वे गेल ते एका सेम वे कोणा एस्कॉट केल्लो वेलेकराक. सो किरमीदार आहाय तेंका पुलीस फोर्स आनी इनोसंट आहाय तेंका कितें जेल. कितलेशे इन्सिडंट जालो आहाय तुमचे मुखार येयलो आहाय की इनोसंट व फेसिंग जेल. एंड दिस टाइप ऑफ पीपल जे स्टेजीर ओपनली आमगेल्या गोंयच्या साहेबाक टेररिस्ट म्हणलो, ऑल्सो सांगील तेगेले कुडे किरे पळे म्हूण. आनी इतलेंय जायन तर आमी गोंयकार उठपा नाय, आवाज करपा नाय जाल्यार कित कोतोले. सो प्रत्येक गोंयकारान चिंतपा जाय. आयज जेन्ना एक उल मारलो ओल्ड गोवा, म्हाका दिसना आमची गोंयची पोरजां आहा कितुली. एक 100 जाण एक्के कॉन्स्टिट्युएंटलींतलो येयल्लो सपोर्टाक जाल्यार चिताय आयज कितू लोक जातालो हिंगा. सगल्यांक गोरदार आहाय, सगल्यांक कामां आहाय, सगल्यांक माय पाय आहाय. बट एक और काडून तुमच्यान सदां येवपाक येता गोंय साहेबाक एक पांय पडपाक. येताय आमी इगोजी येयनाय. 3 डिसेंबराक म्हाका सांगाय इगोज बोनो वतोता वतना जाल्यार आयज जेन्ना गोंय साहेबाचेर असो स्टेटमेंट केला, आय एक्सपेक्टेड ओल्ड गोवा टू बी फ्लडेड. म्हाका दिसलोले लोक हिंगा सारको घोशघोशान येतो म्हूण, कित्याक गोंय साहेबाची रॅली का तेज पांयासरी येतले म्हूण म्हाका दिसलोले. बट नेवरदलेस येयले सपोर्टाक. अशेंच कोण आमगेलो एकवट दाखोवचो जेन्ना गोंय साहेबाचेर कोणें स्टेटमेंट केल जाल्यार. बट हिंग जाता पॉलिटिक्स जाता. हिंगा तो येयलोलो तेका प्लांट करून हाडलोलो आनी तेका हे स्टेटमेंट करून लायलोले, कित्याक गोंयकारांक एसोल्या रस्त्यार हाडपाक, कित्याक इलेक्शन बोगले पावली. आयज
फाटी तुम चोयला बायलो एकठांय जाल्ल्यो दुखल म्हूण कितें जालां बारीकशें म्हणलें तें स्टेटमेंटा लागून आयज बायलो भायर सरताय आयज गोंय साहेबा लागून कितू बायलो भायर सरल्यो आयज कितले हिंदू लोकांक हट जात त्या दोणांक कितू भायर सरल्यो देवस्थान जेन्ना आलोयलें पोरवोरीसन थिंगा कितू भायर सरल्यो हांव एक क्रिस्तांव जायन हांव माजोडसन पोरवोरी पावलें आनी कितलेशे म्हजे बारबो मारियानूय आसलोलो तेन्ना आमगे मारियान आम म्हणटाय चोय ही इज अ सिनियर सिटीजन बट तो हुंय या पळय हुंय येता हेरूय जाणां हांवें आमगेले हाटल्यांतूय चोयले कितलेशे सिनियर सिटीजन केन्ना उल मारी येताय जायनासतना आमगेलो आनेकलो एलेक्झांडर आहा बाडो तो हुंय पावता केन्ना पळय हुंय पावता तो मोग गोंयचे साहेबाचो आयज लोकांको इतलें मागोता जेन्ना तुम्ही उचामोड जानाका कित्याक गेले ते फाटी तुमकां खबर आहा एशेंच कोण वेलिंगरा भायर काडलो आयज एक बायल काडला आनीकूय मुखार जायतें जावपा आहा आनी आमकां जायतें हितूंतल्यान वचपा आहा बट लोकांनी एकवटान रावचे एकवट दाखोवचो आनी एकमुखा खातीर उब रावचे कोणा हिंदू बा कितें जालें आमी क्रिस्तांव मुस्लीम वचपा जाय मुस्लिमां कितें जालें आमगी हिंदू क्रिस्तांव वचपा जाय जशे कोण आयज मुस्लिम हिंदू क्रिस्तांव लागून आयज उब रावले तशेंच कोण आमी क्रिस्तांव हिंदू बारबर मुस्लिमां बारबर हाल कितें जालें आमी उब रावतली हे हांव म्हणटा आनी इन द नियर फ्युचर ऑल्सो हे सोदां उडगास रे एश कोन कितें जालें न्हू आमी एकमुखा साथ दिवपाक गरज एकमुखा सकयल उडयची न्ही आनी लास्टली एक सांगून काबार कोत्ता काल हांवें क्रायम ब्रांचाक गेल तेदो सांगलोले ओ पवित्र जागो एजसलोल्या आमदारांक गेलो न्हू ही स्टेजी मुखार तांकां लुकार ती कोदेल मांडून दोताय चोय तांकां फावो बाकीन देखून न्हू स्टेजी मुखल्यान जमीन देखून न्हू तुमकां तुमी रावपा जाय जेश कोन दुसरे लोक रावताय स्टे विथ द क्राउड Stay with the crowd and not right front at the stage. हे हांव बिशपाकूय सांगता हे हांव कार्डिनलाकूय सांगता आनी आयज आमगेल्या इगोर्जी प्राधिकाराकूय सांगता आनी द कमिटी ऑल्सो आम टेलिंग हाल म्हणनाकाय कमिटी आनी हेंकाय सांगता फादरा तेंकां हाल म्हणनाकाय आमी लोक एकठांय जायन हेंक इन्सल्ट केलो म्हूण तो मुखार स्टेज कोण पांगुड्याचो पांय नाल्लोले हात नाल्लोले कोणाको जायना कोण व्हील चॅराचे येताय तांकां तो जागो मुखार स्टेज दियाय कळ्ळो का कोणाको चलना कोण दिसतीपणालो येताय कोण उलोवपा जायनालो येताय कोण बेरे आयते येताय कोण हात नाल्लोले कोण पांय नाल्लो तांकां दियाय तो जागो हांकां हात पांय आसोन लेजात जालो हाय हांकां थोडे कान आसोन हे बेऱ्यांनी कुडी जालो हाय आनी हेजे असल्या कुड्यांक लेयच्या दाय तांकां फाटल्यान दवरपाचे लोकां मत देखून सो सांगता लोक हाल्या लोकांक सगळ्यान एकठांय जावपा जाय हेंक मुखार स्टेज दिली जाल्यार रावतली गोंयचो साहेब थँक्यू देव बरें करून फिडोल आयज ते मातशें शॉर्ट दवरली बरें ते देव तेका लागून तुका देव बरें करून म्हणटा आता आमचो येता प्रसाद हार्वलकर तोच आमचो हिंगा शामील बाब शामील आहलो तेणे आमकां खूब हें केला खूब थोडे मत जातालो आयज आमच्या मदें ना मग तो फुंय आहा पळय तो हिंगा येयचो जाल्यार देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक सगळे गोंयच्या लोकांक नमस्कार करता आणि गोंयच्या साहेबाचें नांव घेवन ही दोनूच उतरां सांगता चोडवलें सगल्यांनी बरें सगळें सारकें रितीन उलयल्लें आसा पूण मारियानान म्हटलें हें पॉलिटिसायज करून नाका मारियान बाब अनफॉर्च्युनेटली हें पॉलिटिकल खतखतें सो आमकां आनी उपाय ना दुसरें आनी एक सांगूंक सोदता की त्या दिसा जेन्ना गोंयच्या साहेबाक इन्सल्ट केलो मेन इम्पॉर्टंट आमी म्हटलां आतां माविनान पूण हांव आनी एक क्लियर करपाक सोदता की जेन्ना तो खट्टर उलोवन सायडीक सरलो तेन्ना आमचो माविन थिंगा उलोवन
every word that he said, he endorsed it. He said, yes, he said these things and he endorsed it. So the biggest criminal at this point of time, I feel, amongst all of us is Marvin Godino. That man has to step down. The government has to ensure that this man steps down because he's not worth, calling a Christian. I'm so sorry. I'm so sorry. Another thing is that आता जशें इलेक्शन रामान म्हटलां सगळ्यांनी म्हटलां जशें इलेक्शन येता पळय तशें गोंयकारांक पेटोवन घालपाक हे खूब कारस्थानां करतले कॉमेस केले हे इश्यूज तेंच्यान जाले 39A our land is being ruined, our fields are being ruined completely, आमचे गोंयचे अस्तित्व काबार करूंक हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव गव्हर्मेंट म्हणना कित्याक गव्हर्मेंट इज कालूय म्हटलां हांवें ऑफ द पीपल फॉर द पीपल अँड बाय द पीपल गव्हर्मेंट म्हटलें जाल्यार आमकांच इन्सल्ट जातलो हे पळय इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ही पळय कारस्थानां करता हे भायल्यांक हाडून गोंयचो पळय तो एकसार आसा द कम्युनल हार्मनी दॅट वी शेअर इट इज बींग डायल्युटेड ऑर रादर इट इज बींग डिफिटेड सो आय रिक्वेस्ट आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक असल्या या खट्टरा सारख्या मनशांक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जे मंत्री आसा MLAs आहात ते पळय दुई घालूंक सोदता लोकांमध्ये आमच्या हिंदू आणि कॅथलिकांमध्ये तेका बळी पडो नाकात इलेक्शन जातले आमी एकूच आमी करचें पडटलें म्हणजे ते सगळ्यांनी एकठांय रावचे पडटले आनी तुमी जाणा कोणाक फंड मारून भायर उडोवचे पडटले पळय ते ह्या फुडल्या इलेक्शनाक खूप पैसे एकल्यान कोणे मिनिस्टरान म्हटलं होय आपण एका वोटाक 1 लाख बसून दिवंक शकता म्हणून घेयात बाबा घेयात कित्याक तुमचोच पैसो फाटली 10 वर्सां रडून तुमकांच पैसो घेतलो आला आता तुम्ही जाणा इलेक्ट्रिसिटी बिलां आनी ते व्हडल्यान उलयना तुमकां देव फकत तुमचो एक वोट बाळगा आनी आमचे गोंयचे अस्तित्व जे आहा कम्युनल हार्मनी ती सांबाळा देव बरें करूं देव बरें करूं प्रसाद आता हांव मागता आमच्या टायगर जिंदा है राजन घाटे सर्व धर्म समभाव जेन्ना आमी हो भारताचो विषय आमी भारताच्या कालांतरान जेन्ना पळयता आमी सगळ्या धर्मांक आमी एक मानता एक देव एक धर्म एक मनीस अशें म्हणून म्हटलेलें आसा आनी त्याचे कॉन्स्टिट्यूशन तें बरयल्लें आसा आनी कॉन्स्टिट्यूशन एक प्रियम्बल आहा त्या प्रियम्बलान सुद्दां म्हटलेलें आहा की आमचो सगळ्यांचो धर्म हे वेगळो जायत पण आमी सगळे भारतीय जावन आसा आमी सगळे गोंयकार जावन आसा म्हणूनच म्हणटा आमी सगळे जाण एक आसा आणि एक रावपाचें काम करूया म्हणून एकसार आमचो दवरुया गोंयचो एकसार हो दवरपाचें काम करूया पण हे हाफ चेड्डीचे सरकार जे आसा तेचो पेंडुलम खंय हालता तें खबर ना पयलीं आमकां दिसतालें रस्त्यार जेन्ना डांबर घालता तेन्ना बाबा खंय तरी इलेक्शन येता म्हणून पण आता मुर्ती तोड दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलय धर्माचेर आनी कितें उलय आनी ते कोण उलयता गोंयचे नॉन गोवन उलयता आनी थोडे गोंयकारू उलयता आनी तांकां कसलो ट्रिटमेंट दिता सांग पळया VIP ट्रिटमेंट आमचो रामाबाब काणकोणकर तुमकां उडास आसतलो तेका कसो तुमकां बुरखो घालून हाडलेलो तो पळयात तेजे बुरखो घालून हाडलेलो तेका आनी आयज पळयत जाल्यार ह्या खट्टराक म्हणटा ते VIP हो जॅकेट बिकेट घालून मरे सारको हो कोण रे हो खट्टर जो आमच्या साहेबाचेर उलयता तो आयज साहेब म्हणजे कोण हो अरे आम्ही सगळे जण तकली सकयल घालता ते गोंयच्या खंयच्याच मनशाचेर न्ही तर आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर कारण गोंयचो साहेब जो जावन आसा आमचो सगळ्यांचो साहेब जावन आसा आनी हो पळय हो फोटो पळयात कसो रामा काणकोणकाराक हे केल्लो तो हो VIP ट्रिटमेंट हो हांकां कोणाक दिल्लो आसा सांग पळया म्हाका तुमी रामा कोण रामा आमचो गोंयचो राखणदार जावन आसा आनी त्या राखणदाराची आमी सगळ्यांनी तिका पदवी दिल्ली आसा आनी अशा मनशाक तुमी बुरखो घालता जाल्यार खट्टराक कित्याक घालूंक ना हा ह्या प्रश्न सीएमाक विचारूंक सोदता हो सीएम जर खरो आसलो अरे तुमच्या नांव तो म्हणटा जय श्रीराम अरे जय श्रीराम मुंह में राम आणि बगल में चुरी असे तुमच्या सरकाराचे सुद्धा जावन आसा हे आप चट्टीवाले तुमकां इतलेंच सांगता सरकाराक हांव ह्या सरकाराक जर देख आसा जाल्यार पयलें म्हणजे त्या मावीन गुदिनाक भायर काडपाचो रिजायन न्ही ताका सॅक करून उडया धरून ताका कारण तो थंय आसलो आनी आमच्या पयशाचो तुमी हो प्रमोशन केल्लो आसा आनी आमच्या साहेबाचेर तुमी उलयता कोण रे तुमी सरकार हे करता म्हाज्या मोगाळ आमच्या गोंयकारांक इतलेंच सांगता तुमकां तुमच्या हातान एक मेणबत्ती दिल्ली आसा ही मेणबत्ती
म्हणजे ज्वालामुखी जावंक जाय. ती केन्ना जावंक जाय खबर आहा? 2027 हेंका दाखोवन दिवंक तांच्या अग्निकुंड करून हेंका म्हणटा ते लासून उडोवपाचें काम करूया. या आज चड्डीवाल्यांक हांगा वचून हद्दपार करपाची काम गरज जावन आसा. कारण खट्टराक हे केन्नाच हद्दपार करचे ना किंवा कोणाऊच करचे ना. कारण हेंचे खबर आहा फाटल्या दारांसून फाटल्या दिसांनी कशें फाटल्या दारान ताका हाडलो, धरलो, VIP ट्रिटमेंट दिलो, सगळें केलें आनी ताका सोडलो. तस खट्टर तेच जातलें म्हणून म्हणटा हांव एकूच जाग करा. 2027 मिशन आम्ही सक्सेसफुल करूया आणि गोंयच्या साहेबाक आम्ही बरो तो हे करून दिवया की गोंयच्या साहेबाक हारगा करूया की आम्ही म्हणटा ते 2027 मिशन जिखतले आणि आम्ही करून दाखले. आफ्टर दिवाळीचो पेंडूल भायर काडटले. बरें कर आयज प्रेसाकूय तुमकां दायित्व दिलो हें करून हांवें सांगलेलें थोडे बायट दितले म्हणून पूण एक दोन आहा आतां लास्ट हांव मागता तनोज आडवालपालकार मातशी 2 उतरां सांगची आनी तेजे उपरांत मागीर क्लेन आमकां थँक्स ऑफ वोट्स ऑफ थँक्स दितलो. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं सगळ्या प्रेसवाल्यांक येवकार आणि म्हजे जितले क्रिस्तांव आनी हिंदू भाव आनी मुसलमान जितले आहा तांकां हांव थँक्यू म्हणचो ना. इतल्याच खातीर कारण गोवा स्वतंत्र करपाक हातभार क्रिस्तांवाचोय आशिल्लो, हिंदूचोय आशिल्लो आनी मुसलमानाचोय आशिल्लो. गोवा स्वतंत्र करपाक सगळे लढल्या आनी आज आमकां कोण तरी पावरान येवपाक सोदता परत, कारण ताणें कांय कितें बरें करूं ना. ताज्या खातीर ब्रिटीश पॉलिसी, ब्रिटीश जनता पार्टीची डिवायड अँड रूल हाका आमी चुकून सुद्दां अशें म्हणजे कितें बळी पडत ना. आमी पडटले? येस, पडचे ना. आनी सरकाराक ह्या गोंयच्या साहेबाच्या धर्ती वयल्यान सरकाराक कळपाक जाय की हिंदू, मुसलमान आनी क्रिश्चन एकवटान आसा, एकचारान आसा. तुगेल्या राजकारणाक बळी पडचे ना. दुसरी गजाल सांगता, हे फक्त आता गोंयच्या साहेबाच्या संदर्भात स्टेटमेंट काढलो. हाज्या फुडें कोणाचो स्टॅच्यू मोडू शकता, खुरीस मोडू शकता किंवा हिंदूंचे कोण संत आसतले, तांगेले कोण लिडर आसतले तांचे स्टॅच्यू मोडू शकता. लक्षांत दवरा, तकल्यो मात शांत दवरा. कारण कित्याक खबर आसा, तांकां गोंयच्या साहेबाचेर बरें फ्रिक्शन करूंक मेळना. कारण कित्याक आमी हिंदूय जागृत आनी क्रिस्तांवूय जागृत. अरे गोंयच्या साहेबाक कितें म्हटल्यार हिंदू उबो रावलो आनी हिंदूक जर कितें म्हणीत न्हू जाल्यार क्रिस्तांव तशेंच उबे रावतले. अँड दिस इज गोइंग टू बी अ टायट स्लॅब ऑन द गव्हर्नमेंट. हय काय ना? सगळ्यांत पयलीं म्हळ्यार गोंयच्या साहेबाक पांयां पडटा. म्हणजे खरें म्हणल्यार पयलीं पांयां पडूं जाय आशिल्लो. संत म्हळ्यार कितें? एक म्हण आसा आमच्या संतान कितें म्हणा, जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधू ओळखावा, देव तेथेची जाणावा. जेन्ना हांव संतांच्या बाबतींत म्हणून विचार करता, म्हणजे गोंयच्या साहेबाक सांत फ्रांसीस झेवियर, आमी शावियर म्हणटा थोडे, सांत कित्याक म्हटलं आसतलें? कारण ताणें त्या पद्दतीन लोकांची सेवा केल्या आसतली. आमी काय तेन्ना नाशिल्ले, बरोबर? तशेंच अश्यो खूब आसा. म्हणजे क्रिश्चन समाजान जल्माक आयिल्ले सांत आसतले जे म्हाका म्हज्या नॉलेजीन, म्हाका नॉलेज आसची ना, पण म्हज्या हिंदू धर्मानूय अशे सांत आसा. तांकांय फाल्यां अशें कितें म्हणू शकता. पण लक्षांत दवरा हिंदूनो, हे जे कोण म्हणणारे आसा पळय, तांगेलो एकमेव प्रोग्राम आसा, ताका सत्ता हातान घेवपाक जाय. कारण ताका खबर आसा हांवें कोणाचें बरें करूंक ना. आतां म्हाका फक्त हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चन करूनच आपल्याक सत्ता हातान घेवपाची आसा. मणिपूर तांच्यांनी केलें डिव्हिजन, झारखंडाक केलें, UPक केलें, गोंयान मात तांकां पॉसिबल जावना. तूं ह्या सरकाराचेर कित्याक सांग? तूं वता थंयसर हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा पळय, तांकां लोक वोट मारूंक सोदिना. हे कितें तरी मशिनांनी गडबडी करता. आनी तशें जर जायना जाल्यार रिलिजियस डिव्हिजन करपाचें हे तांगेलो कार्यक्रम आसा पळय, तो गोंयान आमी सक्सेसफूल जावंक दिवना. आनी लक्षांत दवरा, हो जो खट्टराक तुमी हाडला पळय, हो खतरनाक. लक्षांत दवरा,
ताका लॉजिकल कन्क्लुजनाचेर व्हरपाक जाय. म्हळ्यार आमकां बेडो तुवें टीव्हीचेर दाखयला ताका हाडला म्हणून, तशें जावं नये. ताका खास्त बगपाक जाय आनी खास्त बघून थंयसर लक्षांत दवरा. हे सगळे कार्यक्रम प्रिपेअर करणारो कोण खबर आहा? भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. ताका खास्त बघय आनी ताका हाज्या नंतर गोंयांत तो केन्नाच पांय दवरूं शकना अशी कायद्यान तरतूद कर. आनी दुसरी गजाल, जितले तुगेले मंत्री आनी आमदार त्या कार्यक्रमाक आशिल्ले पळय तांकां सॅक कर. म्हणजे तूं काडून उडयता. कोणाक सांगता हांव? मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक. आनी तांकां काडून उडयल्या नंतर तुमी रिजायन कर. पांयां पडटा, नाका आनीक तुगेलें. सारकें मरे? कित्याक तूं जेन्ना सरकारान आयला पळय, साहेबा सोंसू नाका. सगळ्याचे सगळे गोंयकार आनी स्पेशली आमगेल्यो आवय भयणी रस्त्यार आयल्यो आनी हाका जबाबदार गोंयचो चीफ मिनिस्टर. तूं जबाबदारी घे बाबा आनी रेजिग्नेशन दी. पांयां पडटा. आनी जर तुका जर हे कार्यक्रम हो तुवें घडोवन हाडला, लोदा थंयसर ते कार्यक्रम हे चल्ला पळय एजिटेशन, ते जर तूं बंद करूंक सोदता न्हय जाल्यार ते बंद जावचे ना. तो तुगेलो प्रोजेक्ट बंद करा. हांवें अशें आयकलां की 25 प्लॉट दिल्या खंय दोगांयक, नंबर 1 आनी नंबर 2. तातूंतलो म्हाका एक मेळटा पळयता हांव. लक्षांत दवरा गोंयकारांनो, हांगाच्यान गोंयच्या साहेबाच्या म्हऱ्यान आमी हांगाच्यान एक सोपूत घेवन वचपाक जाय. ती म्हळ्यार कितें की कितें जावं आमचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करतले, जातीयवाद धर्मवाद करपाचो प्रयत्न करतले, पण जोपर्यंत ह्या सरकाराक आमी ताची वट दाखयना तोपर्यंत एकवटान आनी हाज्या फुडें आमी एकवटान रावतले. धन्यवाद. देव बरें करूं तानाज बाब. आमच्या मतां आमी एकलो हांबना. तेणेच म्हाका फुडें घातलेलो, हें सांगलेलें हें कर म्हणून. आमी सगळे हिंदू मुस्लीम आमी बराबरी आहा. ताका लागून आयज फिडलानूय म्हटलें कित्याक लोक ना. जायत्या जाणांनी म्हाका फोन केलो की एका कट्टराक नाका, कट्टराक ताका धरला म्हणून आमी कितें करपाचें. हांव म्हणलें तुमचे कडेन जाता जाल्यार यात ना. तर ताका लागून जायतो लोक हे आख्खे होल गोवा भरपाचे आसले, पूण जायत्या लोकांनी हें केलें, सांगलें आमी तुमच्या बराबरी आहा, आमी येवंक जाय जाल्यार येता, पूण ज्या कट्टराक धरला म्हणून जायत्या जाणांनी येवंक ना. फिडलाचो हांव मातसो हे करता, फिडलाक सांगता आनी तुमकांय सांगता हे आख्खे ओल्ड गोवा भरपाचे आसले उगडास दरात. पूण आयज ज्या कट्टराक धरला तोच आमचो डिमांड आहा. हे 30 जाण आसले तेंकाय तुवें तेजेर हें घेवपाचें, एक्शन घेवपाचें आनी तोच ऑर्गनायज केला पळय तेजेरूय एक्शन घेवपाचें, हे आमचो डिमांड आहा. आतां आमकडे जायते जाण ह्या उलयपी आसले पूण ना. आनी चड करून आमचे नॉन कॅथलीक भाव जावं हिंदू भाव नीज गोंयकार आहा तेणी आयज तेको दिला. ह्या प्लॅटफॉर्माचेर तुमकां उलयना तेणी. आमचे क्रिस्तांव भाव आहा, मागता तुमकां उलोवपाक चान्स मेळोंक ना म्हणून हो हें करना म्हणून जो आमकां आदार दिला तेंकां हांव देव बरें करून म्हणटा. आनी कोण पळय हिंगा येयले तेंकाय तुमकां देव बरें करून म्हणटा. आनी जायते जाण आतां उलोवपाचें शीण कोण नाकात. टायम जालो, प्रेसाकूय हें जाल्लें. आमचे ग्लेन बाब जो म्हज्या ह्यो खामो कहो रावला म्हज्या बराबरी, तोच आनय रावला, तो शंकर रावला, तानोज रावला आनी सगळ्यात फिडल आहा, राम आहा, सगळ्यांनी आमकां तेंको दिला. ताका 2 उतरांचो आमचो ग्लेन सांगतलो. आनी काय पयले सगळे टायम जाल्लो आहा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमच्या उल्याक येवन सगळे व्हडा संख्येन तुमी पावले आनी मार्यानान सांगलां तशें आतां दवरला म्हणून थोडे लोक पावना की ऑलरेडी दवरला म्हणून. पूण आमचे एक डिमांड आसा, सगळ्या स्पिकरान डिमांड केल्लो दवरून जायना, ते कन्क्लुजनाक पावपाक जाय. आनी हेच्या फुडें ताका हिंगा गोंयांत येवपाक एंट्री बंद जावंक जाय. मुतालिकाक जशी 10 वर्सां सुमार एंट्री बंद जाल्ली तशी एका गोंयांत एंट्री बंद जावपाक जाय. आनी सगळ्यांक तुमकां प्रेसाक आनी लोकांक म्हणटा तुमी तुमचो वेळ काडून येयलो गोंय साहेबाक लागून तुमकां देव बरें करता म्हणटा. आनी अशेंच केन्नाय कितें आमचे गोंया खातीर कितें जातलें तुमी सदां एकवटान रावतले. कित्याक हे डायवर्जंट टॅक्टिक्स आमचे ओल्ड गोवा जावन आसा हायेस्ट झोन चेंजान 39A आनी तो 17:1. सो हे खंय तरी डिव्हिजन टॅक्टिक्स आमचे ओल्ड गोवा काबार करपाचे. सो तो स्वता आमी जागृत रावपाक जाय. एका अशें आमचे हे स्टेटमेंटाक आमी जागृतकाय दाखयली, एकवट दाखयलो, तसोच आमची गोंयची पवित्र भूमी ओल्ड गोवा ती सांबाळपाक आमी जागृत रावंक जाय. आमची 39A जितले लँड मास चेंज जाला ते बॉब मारून आमी कॅन्सल करपाक आमी सगळ्यांनी एकवटान भायर सरोंक जाय आनी आमच्यो पवित्र जागो राखपाक जाय स्वताच. आनी तशें मागता ओल्ड गोवा पुलीस जेणे आमकां कॉपरेट केलो, बरी अशी ही आमची रॅली जावपाक. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांक तुमकां पयसान वचून येयला तांकां स्पिकरांक कोणाक उलोवंक मेळना तांकां सॉरी मागता की टायम जाल्लो आहा की ऑलमोस्ट आमी आतां 1.5 वर जाल्ले आमी सवांक टायम दिल्लो आहा. सो प्रेसाकूय आमकां खूब टायम जाल्लो आहा. देव बरें करूं म्हणटा. कोणाक तुमकां बायट दिवंक जाय तुमी प्रेसाक दिवंक शकता. देव बरें करूं येयला म्हणून.
मोगाल म्हज्या गोंयकारांनो, म्हजें नांव नरेश फ्रॉम पोंडा. जेणे लेगीत तुमच्या मुखार आयज हांव उलयतां. आयज ताका तो खट्टराक धरला म्हणटा पळय न्ही, पूण धरून हो फायदो ना. ताणें सगळे मुखार येवन सॉरी मागली जाल्यार ताका आमकां दिसतलें की आमी केलां तें सारकें केलां. अदरवायज वी आर नॉट हॅपी वॉट एवर ही हॅज डन. And at the same time, I request to all the people that we should together everyone, and tomorrow is that moment. Thank you very much. मुगे कोणाक बायट दिवंक जाय, कोण बायट घेता जाल्यार मातशें प्रेस आसता. Hi, Enrico.